अध्यायी 10 नादाब आणि अबिहू. आरोनाच्या पुतांनी नादाब आणि अबिहू हांणी आपापले दुंपा ताटें घेतलें. तांणी ताचेर उजो आनी दूंप घालो आनी सर्वेस्परा मुखार आडवरलेलो उजो भेटयलो. सर्वेस्पराच्या नियमा प्रमाणे तो नातलो. देखून सर्वेस्पराचे सदरेतावन उजो भायर आयलो आनी ताणें तांकां भस्मून सोडलें. अशें ते सर्वेस्परा मुखार मेले. तेन्ना मोइजेन आरोनाक म्हळें, ह्या विशयांत सर्वेस्परान अशें सांगिल्लें, जो कोण म्हाका लागीं आसा ताका हांव म्हजी महिमा दाखयतलों. सगळ्या लोकां मुखार हांव म्हजी महिमा दाखयतलों. आरोन वगीर रावलो. मोइजेन आरोनाच्या मावळ्या उजियेलाच्या पुतांक मिशायल आनी एलजाफान हांकां आपयलें आनी तांकां सांगलें, येया आनी ह्या तुमच्या भावांक पवित्र स्थानांतावन काडा आनी तांकां शिबिरा भायर व्हरा. ते आयले आनी तांणी तांकां तांच्या दगल्यां सयत शिबिरा भायर व्हेले. मोइजेन आरोनाक आनी ताच्या पुतांक एलेआजाराक आनी इतामाराक सांगलें, तुमचे केस पिसडी नाकात आनी तुमची मुस्तायकी पिंजी नाकात. तुमी मरचे नात. सर्वेस्पर सगळ्या लोकांचेर रागार जाला. देखून इस्रायेलाच्या सगळ्या घराण्यांन सर्वेस्पराच्या उज्याक बाली जाल्ल्या तुमच्या भावां पासत रुदान करूंक जाय. तुमी जमते तंबाच्या दारातावन पयस वचा नाकात. वेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात. कित्याक अभिशेकाचें तेल तुमचेर आसा. आनी तांणी मोइजेचें उतार पाळलें. याजकां पासत कायदे. सर्वेस्परान आरोनाक म्हळें, जमते तंबांत तुमकां वचूंक आसतना दाकासरो वा आमालाचें कितेंच तुमी पियोवचें न्ही. जावं तुवें जावं तुज्या पुतांनी. तुमच्या सर्व संततींनी पाळूंक जाय तो कायदो हो. पवित्र आनी अपवित्र, शुद्ध आनी अशुद्ध हांचे मदलो भेद तुमी जाणा जावंक जाय. सर्वेस्परान मोइजे उद्देशीं तुमकां दिल्ले सर्व कायदे तुमी इस्रायेलीतांक शिकोवंक जाय. उपरांत मोइजेन आरोनाक आनी ताच्या उरलेल्या पुतांक एलेआजाराक आनी इतामाराक सांगलें, सर्वेस्पराक भेटयिल्लो अन्न बलयेचो उरलेलो वांटो घेया आनी ताच्यो बेकामीर भाकऱ्यो करून त्यो वेदी लागीं रावून खाया. कित्याक हें खाण परमपवित्र. एके पवित्र सुवातेर तुमी तें खावंक जाय. सर्वेस्पराक भेटयिल्ल्या अन्न बलयांचो तुमकां मेळोवंक जाय तो वांटो हो. असो म्हाका आदेश मेळ्ळा. हालोवन भेटोवचे रिती प्रमाणे अर्पिल्लें हरदें आनी वयर उबारून भेटोवचे रिती प्रमाणे अर्पिल्ली जांग तुवें तुज्या पुतांनी आनी तुज्या धुवांनी एके पवित्र सुवातेर खावंक जाय. कित्याक इस्रायेलीतांनी भेटोवच्या शांती बालयांचे हे भाग तुमकां दिल्यात. वयर उबारून भेटोवचे रिती प्रमाणे अर्पिल्ली जांग आनी हालोवन भेटोवचे रिती प्रमाणे अर्पिल्लें हरदें सर्वेस्पराक अन्न बलयेच्या रुपान भेटोवच्या सर्बेच्या भागां समेत हाडूंक जाय. समर्पणाची रीत चलोवन सर्वेस्पराक ती भेटयल्या उपरांत ती तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक शाश्वत कायद्यानुसार सर्वेस्परान फर्मायिल्ले प्रमाणे मेळटली. मोइजेन पातका बालयेच्या बोकड्या विशयांत सत्रायेन खबर काडली तेन्ना तो लासला म्हूण ताका कळीत जालें. देखून ताका आरोनाच्या उरलेल्या पुतांचो एलेआजाराचो आनी इतामाराचो राग आयलो. ताणें म्हळें, पातका बालयेचें मांस परम पवित्र देखून तुमी तें एका पवित्र सुवातेर कित्याक केलें ना? लोकांचे पाताक पुसून काडचे खातीर आनी तांचे पचत सर्वेस्परा मुखार प्राजीत करचे खातीर तुमकां तें दिल्लें. बालयेचें रगत पवित्र स्थाना भितर व्हरूंक नातलें देखून हांवें तुमकां फर्मायिल्ले प्रमाणे तुमी तें मांस खावंक जाय आसलें. तेन्ना आरोनान मोइजेक म्हळें, आज तांणी आपली पातका बली आनी होम बली सर्वेस्परा मुखार भेटयल्या जाल्यारय हें निर्भाग म्हाका फावो जालां. पातका बालयेचें मांस हांवें आज केल्लें जाल्यार सर्वेस्पराक तें मानवातें.
हें आयकतच मोइजेक तृप्ती जाली.